Today, first we'll begin with Mansoor, who will welcome our media and speak on today's subject. Then we have Asif, who will speak on our constitution. After that, Tanoj will speak on EVM. Mr. John, he will speak on democracy. Then we have unity on diversity topic, which will be spoken by Shankar Polgi, followed by Advocate Pratima, who will speak on EVM in general. Then Mr. Tanmankar will call Mul Nivasi to call agitation to ban EVM. Then we have N. Shivdas, who will speak on dictatorship. We have Rama, who will invite people for the program which will be held on 2nd February. And lastly, by Anthony De Silva, final statement. तुमचो सगळ्यांचो येवकार दिता आनी म्हजे वांगडी जे सगळे गोंयच्यान आयल्यात आनी सगळे एक्टिविस्ट आसात आनी सगळे खंयचे ना खंयचे NGOन ते शामील आसात, लिंक आसात. आयज आमी जो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो कारण म्हणल्यार जे दिल्ली एडवोकेट्स लॉबी जी आसा, सुप्रीम कोर्टाचे जज एडवोकेट्स, ते सगळ्यांनी एक मुवमेंट चालू केला की EVM बॅन करपाचें आनी बॅलेट पेपर परते रिस्टोर करपाचे. कित्याक तेजे सगळ्यांचे डावट आसा म्हणून एक ऑल ओवर इंडिया एक मुवमेंट चालू केला आनी आमी गोंयचे तर्फेन आमी सगळे तांकां जॉयन जातात ते मुवमेंटाक आनी हो मुवमेंट फुडें व्हरपा खातीर आमी सगळे आज एकठांय येल्यात. आमी सिरीज ऑफ प्रोग्राम्स आमी प्लॅन केल्ले कडेन आसा. ते प्लॅन्स तुमकां एक प्रत्येक आमगेलो स्पीकर जो आसा तो तुमकां एक्सप्लेन करतलो. Well, good evening everybody. A very happy Republic Day to all my Indian brothers and sisters. Two things. The constitution that we have is a very inclusive constitution. The constitution was framed in the background of the diversity of our nation, including all groups, language groups, ethnicity, all of this. The framework of the constitution, if you see, is basically it's structured to promote peace, justice and harmony among people. The people who framed the constitution were learned people, were educated people who spent almost 3 years deliberating, evaluating, analyzing, observing, studying, researching the best constitution to be given to the people of India. And that is why the symbol that we have in our preamble in the constitution is the elephant, because the voluminous nature of the constitution is so much that it did not leave anybody out. And the background in which this constitution was drafted was a 200-year or more freedom struggle that was an inclusive freedom struggle where every different people, segments of the people were engaged to the freedom struggle of India. So the constitution framework is basically an ideal situation that we have so that the hopes of our people can be guaranteed. Yeah, we could also say that we've not lived 100% to the ideals of the constitution, but every time, every government adhered to the basic constitutional values of equality, of brotherhood, of fraternity. All of these are values that gives us an idea of India, a constitutional idea of India, which can sustain a diverse country like India. Like, there are two things that I would like to say. Professor Harold Lasky has said that in a state, if there is a body of man who have absolute power, political power, over the people whom they rule, then those people will not be free. Now, the constitution framers constituted the Election Commission of India, which is an independent constitutional body, to see that the elections are free and fair. Now, this idea also comes about with the fact that there should not be the rule of many over the rule of few, so that the weak and the oppressed in the society do not have a voice. And that is why they incorporated the fundamental rights. Now, each one of us need to know that fundamental right is the only option for any person in this Indian citizenship, that he can ask for his basic livelihood. So let us all together unite to reinforce,
to rebuild and reconstruct the idea of India based on the constitution that we have. Thank you very much. आज सगळ्या प्रेस बांधवांक आणि माझ्या गोयच्या सगळ्या बंधू भगिनींक प्रजासत्ताक दिनाच्यो हार्दिक शुभेच्छा. प्रजासत्ताक म्हणजे लोकांची सत्ता. हांव हे मुद्दम हो वर्ड अंडरलायन करून सायडीक दवरतां आनी थेट म्हज्या विशया कडेन येता तो म्हळ्यार EVM. 2017 7 मे 2017 ह्या तारखेक दिल्ली आम आदमी पार्टीन म्हणजे तांची थंय सत्ता आसा, मुख्यमंत्र्यान सगळे असेंब्लीन तांच्यांनी EVM कशा पद्दतीन टॅम्पर्ड करूं शकता आनी EVMाचो फायदो आपूण कसो घेवं शकता हें तांच्यांनी थंयसर दाखयलें. जेन्ना खंयची गजाल विधानसभेच्या पटलार जेन्ना जाता, इट इज टर्म्ड एज रेकॉर्डेड म्हणजे प्रत्येक इन्सिडंट मुवमेंट ताजें रेकॉर्ड करता इन रायटींग आनी ताजी प्रत जी आसा ती गव्हर्नरा कडेन वता आनी गव्हर्नरा कडल्यान इट इज बीन सेंड टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. इट इज एज क्लियर एज दॅट. तातूंत नमूद जाता कशें आनी कळटा कशें की बाबा जर EVMान गडबडी जाल्या जाल्यार ताजी इन्फॉर्मेशन प्रेजिडेंटा कडेन पावली. प्रेजिडेंटान ताजेर कॉग्निजन्स घेवपाची गरज आसा आनी प्रेजिडेंट जेन्ना कॉग्निजन्स घेता तेन्ना ताणें सांगूंक जाय कोणाक, चीफ इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाक, की आय थिंक देर इज सम प्रॉब्लम. आनी फक्त विधानसभेन म्हणूनच न्हय तर संपूर्ण भारतभर EVMाच्या विरुद्ध लोकांनी आपापल्या परीन लेटरां बरयल्या, कन्सर्न रेज केल्या आनी त्या पद्दतीन एक्टिविस्ट किंवा सिवील सोसायटीनी आवाज उखडला की आमकां हो EVM नाका. तर चीफ इलेक्शन कमिशन हाजेर कित्याक अजून दखल घेना चिंतपाची गरज आसा. सत्तेर जे आज कोण आसा तांकांच फायदो जातलो न्हू, कारण जेन्ना EVM हांव जर टॅम्पर करूं शकता म्हज्या फायद्याकूच हांव वापरतलो आनी जेन्ना म्हाका सत्ता काबीज करपाक जाय हांव म्हाका जाय तशेंच लोकांक करूंक लायतलो. म्हाका दिसता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हे खऱ्या अर्थान स्वतंत्र रित्या काम करपाची गरज आसा आनी देशाच्या जनतेक दाखोवन दिवपाची गरज आसा की येस आमी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया लोकांचे काही जी गाराणें आसा ती आयकता आनी हे EVM बॅन करता म्हणून. आनी लेट अस कम बॅक टू द बॅलेट पेपर. आतां मुद्दम हांव तुमकां सांगता की म्हजी जेन्ना इफ आय एम नॉट डुईंग समथींग अप टू द मार्क जाल्यार म्हाका हे काही गोश्टी पाड म्हणजे बुद्धी येता पळय त्यो लोकांक म्हऱ्यान पुटअप करून हांव तांकां पिशें करूं शकता. हांव तुमकां भेटो एक व्हरतां की सद्या आतां जस्ट रिसंटली श्रीराम, हांव जय सियाराम म्हणटा, थोडे जय श्रीराम म्हणटा. बरी गजाल. प्रत्येक मनशाक आपापल्या परीन देवा संदर्भान भावना आसा. मुसलमानाक आपल्या अल्ला बाबतीन भावना आसा, क्रिश्चनाक आपल्या जेजू बाबतीन भावना आसा, तशेंच हिंदू धर्माक आपल्या हिंदू देवाच्या संदर्भान भावना आसा. पण हिंदूचें जें कितें डिसिजन घेता पळय तें कोण पॉलिटिशियन घेवपाक बसूना आनी तांकां पॉलिटिशियनाक अधिकारूय दिवना. द डिसिजन हॅज टू बी टेकन फॉर हिंदू धर्म. ते आमचे धर्माधीश पिठाधीश बशिल्ले आसा, 4 पिठाधीश बशिल्ले आसा, तांच्यांनी डिसिजन घेवपाचें आसता. कोण तरी म्हणूंक लागलो, हांवें म्हणूंक लागलो, आमी म्हणूंक लागलो कितें राम जन्मभुमी विशय घेवन आमी तो तडीक लायलो. वेर इन केस उत्तर दिशेचे जे पिठाधीश आशिल्ले ते वचून हातून आमगेल्या कोर्टान वचून तांच्यांनी हो विशय तडीक लायलो. आतां जेन्ना धर्माचे जे अधिकारी आसा तांच्यांनी जेन्ना हो विशय राम जन्मभुमीचो जेन्ना तडीक लायलो तेन्ना हाव कॅन वन पॉलिटिकल पार्टी कॅन से की हें हांवें केलां म्हणून आनी ताजो फायदो घेवंक सोदता.
हे आतां फायदो पयलीं सुरवातीक कशें जालें हिंदू मुसलमान आमकां ही गजाल संपूर्ण देशाक पूर्णतया समजता. खबर आहा एंथनी बाब म्हगेले 3 मिनटां जातलीं पण आमकां सगळ्यांक समजता की हिंदू धर्म हो सगळ्यांचो आनी सगळे त्या धर्माक मानतात. सगळे धर्म एकामेकाक मानता. तुवें म्हाका मातसो डिस्टर्ब केलो हांव डायवर्ट जालो. सो वॉट आय मीन टू से की हे जे आसा पळय आतां हे धर्माधिकार सगळें जालां पळय धर्माच्या बाबतींत हे सगळें पाडाकपणाची बुद्धी. आनी हांव मुद्दम कित्याक सांगूंक सोदता खंयचे आमच्या धर्माधिश्ठान म्हणजे आमच्या पिठाधीशान कितें म्हळें आचार्यांनी की खंयचें देवूळ जेन्ना बांदता पळय तातूंत जेन्ना प्राण प्रतिश्ठापना करता पळय ती खऱ्या अर्थान मुर्तीची न्हय तर ती देवळाची. आनी देवूळ हें म्हणजे शरीर आनी मुर्ती ही शरिरांतलो आत्मा. जाल्यार इनकम्प्लीट शरीर आसून तो आत्मा कसो कितें तातूंत तूं घालूं शकता. सो म्हाका आतां इलेक्शनाक वचपाची उमेद आयल्या. जाता तितलें बेगिना कशें मोडकें तोडकें आसूं म्हाका इलेक्शनाक उमेद आयल्या. हांव इलेक्शनाक हें सगळें आतां एनीथींग वीच ग्लिटर इज गोल्ड अशें म्हणून लोकांक दाखोवन हांव इलेक्शनाक वचूंक सोदतां. जेन्ना तुवें कांयच करूंक ना तूं म्हणटा गॅरंटी म्हणटा. खंयची गॅरंटी तुवें कंप्लीट केल्या रे बाबा. एकूय गॅरंटी कंप्लीट करूं ना मरे. तुवें पोटां भरल्या फक्त श्रीमंताची आनी जितले देशांतले 140 कोटी जनता आसा पळय तातूंतले 90% लोक आसा ते उपास मारून जगता. म्हणून तुका आज EVM टॅम्पर करपाची गरज पडली आनी तूं अजुनूय सांगता की म्हाका EVM जाय म्हणून. वेरेज इन केस एंटायर इंडिया इज सेईंग आमकां बॅलेट पेपर जावं म्हणून. आनी ब्रिंग दॅट बॅलेट पेपर बॅक टू अस आनी आमकां आमच्या मतांचो अधिकार पूर्णतया सफल जावपाची गरज आसा. धन्यवाद. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली 1858 टू 1947 ह्या वर्सा इतले 100 सुमार ब्रिटिशान राज केले उपरांत आमच्या देशाक स्वातंत्र्याय मेवली आनी आमचो देश आजाद जालो. ते उपरांत 1952 वर्सा गोवोरमेंटान पयलें जनरल इलेक्शन घेतलें आनी पयलो गोवोरमेंट फॉर्म जालो. त्या 2 वर्सां पयलीं 1950 वर्सान आमचें कॉन्स्टिट्यूशन बरयलें आनीक संवसाराक एक मेसेज दिली इंडिया इज लार्जस्ट डेमोक्रेसी म्हणून. तर ही डेमोक्रेसी आजुनूय आमची इंटॅक्ट आसा. उरलेल्या देशांनी डेमोक्रेसी आसा जावं ती अमेरिका वो आनीक जायते देशांनी पूण डिक्टेटरशीपूय आसा. आनी आमी नजर मारीत जाल्यार आमकां दिसता की डिक्टेटरशीप पळय जेन्ना चलता खंयच्याय देशान त्या देशाचे तो देश हें जायना फ्लरीश जायना. तो देश खंय तरी एक हेजेर वयता धर्माचेर वो आनी खंयच्याच हेजेर तो डिविजन पळय जेन्ना जाता तेन्ना डिवेलॉपमेंट जायना. आनी जो देश सगळे लोकांक एकठांय घेवन पळय वयता सगळे भेदभाव कसलेच नासतना तो देश फ्लरीश जालोलो आसा. पूण आतां हालींच आमी अशें पळयलां डेमोक्रेसी म्हणटा ती काबार जाता. तर कशी सोशल मिडियांतल्यान यूट्यूबांतल्यान आमकां जायते विडियो दिसतीर पडटा कशें EVM टॅम्पर करूंक जाता पळय तें. आनी एक एप्पलाक घातलेलो वोट बनानाक वयता बनानाक घातलेलो वोट आनी खंयसर वयता. पूण हे डावट पळय आहा हे आमकां एक्सप्रेस करपाक रायट आहा. आनी जेन्ना एक्सप्रेस आमी केले आनी इलेक्शन कमिशना कडेन आमी मांडलें की बाबा हें टॅम्पर करूंक जाता म्हणून तेन्ना इलेक्शन कमिशन जें जावन आसा गव्हर्मेंटाची संस्था आमी तांकां फारीक कोत्ता आमच्या पयशांचेर टॅक्स पेयराच्या पयशांचेर तांकां सॅलरी मेवता. तेणी आमकां मानून आमचे ओपिनियन आमचे व्यूज मानून घेवन तेणी एक डिसिजन घेवपाची हें आसा. कित्याक सगल्यो कंट्री जावं ती फ्रांस जर्मनी अमेरिका सगळे कंट्रीनी EVMाचेर इलेक्शन करून पळोवन ते फेल जाता म्हणून ते बंद केलें. पूण आमकांच कित्याक त्यो सवलत ना. जेन्ना आख्खे देशान आतां इतली हें जाता चळवळी जाता एगेन्स्ट EVM आनी जरी तो दुसरे देश बॅलेट पेपर घेता जाल्यार आमी कित्याक घेयना. आतां इलेक्शन कमिशन गव्हर्मेंट सायडीक कित्याक आसा म्हणून जाता जेन्ना हो पळय मुवमेंट इंटेन्सिफाय जालो तेन्ना इलेक्शन कमिशन प्रत्येक जाग्याचेर वचोन आपल्याचें डिमॉन्स्ट्रेशन करता पळय कशें वोट हें जाता म्हणून. प्रॉमीस केल्ले आमकां 15 लाख कोण दाखयना.
15 लाख दाखयलेले बाबा कशें आसता ते गरीब पळयतले तरी आसले 15 लाख कशें आसता कितले आसता ते पूण EVM दाखयता EVMाचेर आमी वोटींग करता EVM सगळ्यांनी पळयलां पूण आमकां डेमोक्रेसी ती रिस्टोर केल्ली जाय आनी आमी आमचो वॉयस इलेक्शन कमिशनार आयकोन घेतलेलो जाय आनी आमकां EVM बंद करून बॅलट पेपर तो रिस्टोर करपाक जाय होच म्हाजो आमचो डिमांड. आयच्या दिसा एक मनान एक हें येता सारकें की एक उर्बा येता कितें सांग की आमी ह्या एक डेमोक्रेटीक नेशनाचे एक भाग म्हणून इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री आनी ईच एंड एवरी सिटीजन हॅज अ रायट टू स्पीक आनी आयज इंडियेचो सिटीजन म्हणटा EVM नाका कित्याक तर EVMाचेर आयज कितें जालां कितें ना हें सगळ्यांक खबर आसा. आमकां भारत देशाक मुघलांनी राज्य केलें ब्रिटिशांनी राज्य केलें गोंयान पोर्तुगीज आसलेले आमची एकता आनी अखंडता बरी आसलेली म्हणून आयज आमकां फ्रिडम मेळ्ळा आनी आयज आमी हो सुशेगाचो स्वास घेता आनी आयज आमचे जे पॉलिटिकल पार्टीज आहा तेच परत आमचेर ती परिस्थिती हाडपाक उठले. आयज आमी गोंयान स्पेशली पळयता वयता थंयसर लोक आवाज उठयता बरे बरे इश्यूज म्हणजे अशे इश्यूज आहा सारके की पॉलिटिकल पार्टीज जे आहा हे डिक्टेटरशिपान वागता सारके हाचे जे सरकार आहा कितें हे सरकार तेंचे बरोबर डिक्टेटरशिपान वागता. ओके आमी बॉमाचो इशू पळयता खांडेपाराचो इशू पळयता मुरगांवचो कोल इशू पळयता डिफरंट इश्यूज आहा सारके आनी आयज लोक जे उठ सूट ह्या आझाद मैदानाचेर भायर सरोन जे आपल्या खातीर आपल्या हक्का खातीर झगडटा तांकां न्याय मेळना. सो खंय ना खंय तरी आमचें सरकार फेल जाला हांकां न्याय दिवपाक तरी पूण हेच लोक निवडून येता हो एक प्रश्न चिन्ह तरी पूण हेच लोक निवडून येता कित्याक कशें येतात कितें येता तें आमकां खबर ना. डेवलॉपमेंट म्हणटा ओके आमी मानता डेवलॉपमेंट पूण खंय ना खंय तरी दुसरी बाजू पळयता आमी डिस्ट्रक्शनाची. आयज आमचें पर्यावरण नश्ट केलें कितें आमची शेतां नश्ट केली दोंगर काबार केले कितें. सो आयज काळाची गरज आसा आमी युनायट जावपाची कित्याक सांग आमची जी युनिटी जर सपोज ना जाल्यार आमचो हो देश काबार जातलो. आमी युनायट आसलेले म्हणून मुघला पासून फ्रिडम मेळ्ळो आमी युनायट आसलेले म्हणून ब्रिटिशा पासून फ्रिडम मेळ्ळो आमी युनायट आसलेले म्हणून आयज पोर्तुगीजा पासून आमकां फ्रिडम मेळ्ळो आनी आयज आमचो हो देश एकता आनी अखंडतेचेर उबो आसा आनी हो एकता आनी अखंडतेचेर तसोच जर उबो रावंक जावो जाल्यार खंय ना खंय तरी आमकां बरी डिसिजनां घेवची पडटलीं. सो आयज सगळो देश म्हणटा आमकां EVM नाका बॅलट जाय कित्याक बाकीच्या कंट्रीनी आमी पळयता वयता थंयसर बॅलटांचें इलेक्शन जाता आनी आमच्याच देशान हें कित्याक जर सपोज जर आमच्या देशान जर लोक म्हणटा आमकां EVM नाका न्हू जाल्यार ह्या पॉलिटिकल पार्टिजांक कित्याक डिक्टेट करपाक जाय ते म्हाजे हिसपान जाल्यार इलेक्शन कमिशनान तेंचेर दखल घेवन लोक जे डिमांड करतात न्हू ते दिवपाक जाय. सो म्हाजें जाल्यार म्हणणें अशें की आयज जी आमची युनिटी आहा ती युनिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आमी ह्या कॉजा खातीर आमकां EVM नाका म्हणून हांगा युनायट जावपाक जाय कितें आनी हो लढो आमी जो आयज तो लढो दिल्ली जंतर मंतराचेर आमच्या सुप्रीम कोर्टाचे जे लॉयर्स आहा तेंच्यांनी उबो केला तांकां आमी साथ दिवपाक जाय. देव बरें करूं. आनी बरें दिसता की सगळे डिफरंट सोशल एक्टिविस्ट NGOs people's leaders have come today on this pavitra bhumi on this auspicious day to address to all the media brothers. Well आता चड उलोवपाचें ना शंकर उलोवन गेला तशेंच जॉन बाब उलोवन गेला. आयज आमी हांगा कित्याक आसा आमी सगळे एकठांय कित्याक जाला सगळे एक्टिविस्ट हांगा गोवन्स अगेन्स्ट EVM हो जो आमचो कॉन्स्टिट्यूशन रायट आसा आमचो होप आसा ह्या स्ट्रगला खातीर आमी हांगासर आयिल्ले आसा. इनफॅक्ट तुमकां सगळ्यांक खबर आसा EVM म्हणल्यार कितें. पहिले सांगता EVM म्हणल्यार इलेक्ट्रॉनिक वोटींग मशीन्स. पहिले आमी आमचे पुर्वज आमचे आजे आमचे डेज टू गो फॉर वोटींग आनी वोटींग कशें जातालें आमकां सिक्को मेळटालो आनी 5 जाण 6 जाण 7 जाण बसून सिक्को मारपाचो आनी तेजेर वोटींग जातालें. एटलीस्ट दॅट टायम आमचे पुर्वज ते व्हडले शिकलेले नासत पूण as I remember my grand aunts, my grand uncles, they keep telling us, at least we knew whom we are voting for and we knew it is going in this ballot, secret ballot म्हणून. But then पेपर नाका पेपराची घाण जाता पेपर वेस्ट जाता म्हणून खंय तरी एक आयलें and they came with a innovative why not EVMs. EVM is what? EVM म्हणल्यार एक machine and machine is controlled by whom? By a man. So man-made machine it is. So man-made machine can be manipulated. Even today our phones can be manipulated. We can म्हणटा हॅक जालो तें जालें बँक अकाउंट हॅक जालो सगळें म्हणटा बिकॉज इट इज मॅन-मेड. सो आमी हाजेर निशेध करता. इनफॅक्ट सर एंटनी डिसिल्वा शंकर पोलजी रामा काणकोणकर बाब मारियान फेरांव आनी मायसेल्फ आमी वचपाचें आशिल्लीं दिल्ली
जशें आमी ओल्ड गोवा बंगला हे करपा खातीर गेल्ली तशें एजिटेट करपाक प्रोटेस्ट करपाक आमी फाटल्या दिसान वचपा आशिल्लीं आमचो सपोर्ट दिवपाक टू द सुप्रीम लॉयर्स हू आर प्रोटेस्टिंग देर एट जंतर मंतर अगेन्स्ट द EVMs, दॅट इज भानु प्रताप सिंग एंड रिस्पेक्टेड मोहम्मद प्रताप. सो हांकां आमी करपा आशिल्लें पूण आमकां बरें दिसलें की आमकां न्यूज आयली की आमच्या जे लिडर्स आसा हांगासर आसा पळय कमिटी दे हॅव इन्वायटेड देम ऑन द 2nd 2 तारखेर गोंयांत आपयल्या म्हणून एंड दे आर द लर्नड एंड एक्सपर्ट्स हू वील टेल यू ऑल हाव टेम्परिंग एंड मॅन्युपुलेशन इज टेकन बॅक ऑन EVMs. सादारण एक लागली गो सांगता फाटले दिसांनी पंचायती इलेक्शन जालें एकलो मेंबर पंचायत तो बशिल्लो इलेक्शनाक तो म्हणटा अरे आपल्याक 6 वोट पडले म्हज्या घरांत आसा 12 जाणां आनी सगळीं 12 जाणां म्हणटा आमी वोट मारल्या. सो दीस इज नॉट टेम्परिंग. तुमी पळयलां आसतलें कितल्या कडेन आमकां शेतांतनी खंय खंयच्या स्टेटींतनी गाडयेंतनी EVMs मशीन मेळटा. सो आमी हेजेर निशेध करता. आय एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू ऑल टू सी ऑल ऑन द 2nd इन मारगांव एंड पेंजीम. देव बरें करूं. जय मूळ निवासी साथियों, जय मूळ निवासी. हांगासर EVMाच्या बाबतीन जायत्या वक्त्यांनी हांगासर उलयलेले आसा. EVMाचेर हांव कांय उलोवचो ना पूण गव्हर्मेंटाक हांव एकच क्वेश्चन करूंक सोदता. रिसंटली मोदीन पार्लमेंटान अशें स्टेटमेंट दिलां की येणारी जी लोकसभा इलेक्शन आसा हे लोकसभेन 400 सीटां जिखून आमी परत सरकार घडयतले. मैं मोदी साहब से सवाल करना चाहता हूँ, क्या आप बाबा वेंगा बन गए? क्या आप नोस्ट्राडामस बन गए जिन्होंने 350 साल पहले 400 साल पहले कुछ भविष्यवाणियाँ की थी और मैक्सिमम भविष्यवाणियाँ सच निकली? क्या आप उनमें से एक है क्या? कैसे कर सकते हो ये स्टेटमेंट? जब आपको EVM में सेटिंग होता है, उनमें मैनिपुलेशन होता है, सबका सब आपको पता है, तब जाके ये स्टेटमेंट कर सकते हैं. आप में अगर हिम्मत है तो बैलेट पेपर लाओ, दूध का दूध हो जाएगा, पानी का पानी हो जाएगा. लोग आपको दिखाएंगे आपकी जगह कहाँ पर है. खैर, इसके बारे में मैं और ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहता हूँ. जो भी लोग यहाँ पर उपस्थित हुए सबके सब मूल निवासी है, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, SC हो, ST हो, कोई भी हो. हम इस देश के मूल निवासी है. और मूल निवासी कौन होता है? जो मूल रूप से इस देश में निवास करते आए हैं वो सारे के सारे लोग मूल निवासी है. इनमें चाहे OBC हो, SC हो, ST हो, कन्वर्टेड माइनॉरिटीज़ हो, सारे लोग मूल निवासी है. मैं एक ऐसा कुछ प्रोग्राम आपके लिए यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ जो 31 तारीख को दिल्ली में चीफ इलेक्शन कमीशन के ऊपर होने जा रहा है. 31 तारीख को मैसिव प्रोटेस्ट होने जा रहा है और ये इस मैसिव प्रोटेस्ट में कम से कम 5 लाख लोगों का जमावड़ा उधर होगा, कम से कम. मैं आपको बता दूँ, इस मैसिव प्रोटेस्ट के चलते सरकार ने कई ट्रेनें रुकवाई है, बंद की है, ताकि लोग वहाँ पर ना आ सके. देखो सरकार की कहीं और कितनी सारी साजिशें चलती है. और हमारी ये मांग अब और कल की नहीं है. हम पिछले 10 सालों से ये मांग करते आए कि EVM को हटाओ और बैलेट पेपर लाओ. इसमें कई सारी गड़बड़ियाँ होती है और जितने भी सबूत चाहिए इसके अंदर सारे सबूत मौजूद है. इसमें कम से कम 20 सबूत है, 20 सबूत. और सारे के सारे सबूत हमने चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सामने पेश किए हैं. चीफ इलेक्शन कमीशन के सामने एक ही सवाल का जवाब नहीं है, वो चुप बैठता है, हर बार चुप बैठता है. क्यों? क्योंकि इलेक्शन कमीशन को भी पता है EVM मशीन में गड़बड़ी होती है. या तो EVM मशीन में गड़बड़ी होती है, नहीं तो VVPAT में गड़बड़ी होती है, नहीं तो चीफ इलेक्शन कमीशन गड़बड़ी कराता है, या दोनों की ओर से गड़बड़ी होती है. मैं सिंपल से सवाल करना चाहता हूँ. पूरे विश्व में 195 देश है, चाहे देश छोटे हो या मोटे हो. हर देश में अपनी अपनी न्याय प्रणाली होती है, एक प्रकार का कॉन्स्टिट्यूशन होता है और हर देश को कॉन्स्टिट्यूशन के तहत चलना होता है. एक रिटायर्ड जज ने मतलब इंडिया के अंदर एक बात रखी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में. वो बोले कि हमारा बदनसीब है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है केवल 1% इम्प्लीमेंटेशन में है. इसका मतलब दूसरी भाषा में बोलूँ तो 99% इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंटेशन में नहीं है. अगर पूरा का पूरा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इम्प्लीमेंटेशन होता तो शायद आज हमें यहाँ पर आने की नौबत ना होती. तो आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अवसर पर मैं एक मूल निवासी होने के नाते पूरे गोवा के पूरे भी जितने भी मूल निवासी लोग हैं, सारे के सारे मूल निवासी लोगों के सामने ये एक अनुरोध करता हूँ, एक अपील करता हूँ कि 31 तारीख को जो मैसिव प्रोटेस्ट चीफ इलेक्शन कमीशन के ऊपर होने जा रहा है, इसमें ज़्यादा मात्रा में शामिल हो जाए. मैं सभी लोगों से अनुरोध करता हूँ, निकलो बाहर घर से और जंग लड़ो बेईमानों से. ये इनका बहुत हो गया है, ये समय के पार हो गया है.
हमें एकजुट होकर लड़ना होगा। अगर हम एकजुट होकर लड़ेंगे हमारी ताकत बनेगी, और हमारी जब ताकत बनती है तब जाके जन आंदोलन सही मात्रा में सक्सेसफुल होगा। जय मूल निवासी, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। आयज कॉन्स्टिट्यूशन इनॅक्ट जाल्लें, आमकां इफेक्टीव जाल्लें 1915. सो आजच्या दिसाक संविधान लागू जाल्लें, आनी त्या संविधानान आमकां दिला कितें, वोट. एक वोट मारूंक शकता तो एक कामगार आसूं, नाजाल्यार तो प्रायम मिनिस्टर आसूं, नाजाल्यार प्रेसिडेंट आसूं, नाजाल्यार कोणूय आसूं, हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, क्रिस्तांव आसूं, ST आसूं, SC आसूं, तो फक्त एक वोट मारपाक शकता, एका वयर न्हू. आतां जेन्ना एक वोट ह्या इंडियन भारतान दिल्लें आसा, संविधानान दिल्लें आसात, तो वोट जेन्ना मारता आमी त्याच मनशाक पावपाक जाय आनी त्याच पॉलिटिकल पार्टीक पावपाक जाय. आमी गोंयान खुबशे लोकांनी इलेक्शनाच्या नंतर डिस्कशन करपाक लागले, वोट जाल्या उपरांत, रिजल्ट जाल्या उपरांत, अरे बाबा वोट खंय गेले, अरे आमी मारला वोट. एक फॅमिली दुसरी फॅमिलीक विचारता, आमी वारला वोट मारला तुका आनी वोट खंय गेला काय म्हणून, हें डिस्कशन जालें. पूण एक गजाल आसा, ओपनली उलयना. कित्याक ओपनली उलोवपाक त्या आमदाराक कोण निवडून येयला पळय ताका कळपाक ना की आमी ताका वोट मारला म्हणून. ताकाच लागून आमी आमचे सप्रेस केले फिलिंग्स, जे आमी पळयलें, अक्षरशा पळयलें, तें सप्रेस केलें. सिटींग MLA शिवोलेचो 9,000 वोट्स टू 400 वोट्स पावता. हांव कोणाक म्हणना, पूण फॅक्ट इज जो MLA आसता, जो मिनिस्टर आसता, ताचे वोट 9,000 टू 400 पावता. काही लोकांनी ते हांगासर एक्टिविस्ट बशिल्ले तांचे 140 वोट्स, 150 वोट्स जेंच्यांनी खऱ्यांनी काम केल्लें आसा. सो बेजिकली तुमी अंडरस्टँड करपाक जाय की हें EVM मॅन्युप्युलेशन सिस्टमॅटिकली जाल्लें आसा गोंयान, भारतान जाता. जंय वोटींग कास्टींग जाता तेज्यांकूय वोट जो आसा पळय तो चड वोट कास्ट जे जाता पळय, वोट कास्ट वो जे एक्चुअल वोटर आसता बुथान तेज्यांकूय चड जावंक शकना. पूण अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसात. कश्यो जाला हें एक्सप्लेनेशन दिवपा लागून, कशें जाता एक्सप्लेनेशन पूर्ण भारतान हांगासर मुवमेंट चालू आसात. आनी आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार गोंयभर न्हू, आय मीन भारतान, पूर्ण भारतान आमचे सिनियर एडवोकेट्स, सुप्रीम कोर्ट एडवोकेट जो भानू प्रताप जो आसा, हो पूर्ण टीम लीड करता थंयसर, आनी प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान वचून तो एक्सप्लेनेशन दिता की कशें EVM मशीन जे आसा पळय ते हॅक जाता. आज ताका सपोर्ट करपा लागून काही लोक जुळलेले आसात. फार्मर जुळला, ST लोक जुळला, OBC लोक जुळला, सगळे धर्माचे लोक जुळलेले आसात. कित्याक EVM तर आयज जर तर बॅन करिना जाल्यार इट इज अ थ्रेट टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. इट इज अ थ्रेट टू द डेमोक्रेसी. कित्याक जरी तर हे म्हणटा की 400 सीट निवडून हाडपाची कॅपॅसिटी आहा जाल्यार ते 400 सीट तर हाडले त्या दिसा कॉन्स्टिट्यूशन चेंज जातले, त्या दिसा संविधान चेंज जातले, त्या दिसा संविधानान अशें पॉसिबली आसतलें की इलेक्शनूच ना. सो आज जरी तर आमकां ती डेमोक्रेसी वाटोवपाक जाय जाल्यार गोंयकारांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता, हो टायम आयिल्लो आसा घरा बसपाचो न्हू, हो टायम आसा भायर सरपाचो, हो टायम आसा भायर सरून क्वेश्चन करपाचो. आज 2 तारखेक आमी त्या दिसा सकाळी ते सांजचे पर्यंत 2 मिटिंग्यो जातल्यो. सावथाक आनी नॉर्थाक वेन्यू जो आसा पळय तो आमी आउट करतले. वेन्यू आउट केल्या उपरांत हांव रिक्वेस्ट करता प्रत्येक मनशाक, आपल्याक जेका गोंयकाराक दिसता की EVM मॅन्युप्युलेशन जाता आनी दुबाव आसा सुद्दां जाल्यार तो एक दीस काडा आनी तो एक दीस काडून त्या वेन्यूचेर येयाच आनी पळयात अक्षरशा तुमच्या दोळ्यांनी ते कशें EVM मॅन्युप्युलेशन करता ते. हांव सगळ्या गोंयकारांक लास्ट विनंती करता, डेमोक्रेसी वाचतली. इश्यूज जे वेगळे इश्यू आसा, पूण इश्यूज जरी तर हे सॉल्व जायना जाल्यार आमकां एकूच चान्स मेळटा, तो म्हणटा ते इलेक्शनाक वोट मारून चेंज करपाक गव्हर्नन्स, इलेक्शनाक वोट मारून चेंज करपाक पॉलिटिकल पार्टी, इलेक्शनाक वोट मारून चेंज करपाक सिस्टम. आनी हे सिस्टमाक जेन्ना चेंज करता तीच सिस्टम तर फेल जाल्ली आसात, सिस्टमूच फेल जाल्ली आसात, EVM फेल जाल्ली आसात, जाल्यार एकूच ऑप्शन आसा आमकां भायर सरपाची. आमी इतलें सांगूंक सोदता की EVM मॅन्युप्युलेशन, EVM आनी बॅलट जेन्ना जाताले पळय तेन्ना 3 दिसांनी रिजल्ट आउट जातालो. लक्षांत घेयात, बॅलट जाताले तेन्ना 3 दिसांनी रिजल्ट आउट जाता आनी EVMाक लागता इलेक्ट्रॉनीक मशीन, EVMाक लागता 1 म्हयनो, कितले 45 डेज सुद्दां लागलेले आसात. सो वॉट इज द पर्पज ऑफ EVM?
EVM is electronic machine. EVM should reduce down the pressure. म्हळ्यार एक इजी प्रोसेस करपाक जाय, पूण तो प्रोसेस इजी काय जायना, की 45 days तुमकां लागता. गोंयांत सुद्दां लागलेले 40 दीस. सो आज EVMाचो रोल जो आहा पळय प्ले जायना. पूर्ण वर्ल्डाक थंयसर EVMs जे कोणी EVM केला त्यांच्यानी सुद्दां EVM भायर मारलेले आसात. आनी हांव रिक्वेस्ट करतात, आमी सगळे जाण रिक्वेस्ट करतात, एक्टिविस्ट मुखार आयिल्ले आसात. वी वूड ऑल्सो रिक्वेस्ट the political parties not to sleep at home. It is your responsibility. You are responsible. If you are contesting elections, you are responsible that amche vote je marta te tet partyek hoyche. Where are the oppositions? You are responsible. Kidak beste magir bawa manna ka election zale na vote manipulate zale. Now it is the time. Now you have to speak for us. You have to speak for us, because we as a civil society has come forward. It is also responsibility तुमकांय ना जाल्यार आमी कळून येतले, ना जाल्यार आमकां कळटले की बाबा you all are hand in gloves with the government. You all are hand in gloves with the government. So requesting everyone, come out on 2nd and see how the EVM manipulation has been done. Thank you so much. आता एक फायनल स्टेटमेंट दिता. ही सगळी रिजनां तेमी पड दिल्याय ती. सेकंडली आय ऑल्सो वॉन्ट टू क्लॅरिफाय, जरी तर बाय अवटली जावं कोवटली कोणेंय जरी एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट केला, देन वी डू नॉट कन्सिडर द स्टेटमेंट्स टू बी ट्रू एज ऑफ टुडे. सो दिस इज अ पॉलिटिकल गॅदरिंग टुडे, आणि ओनली बेसिक मुद्दा इज अबाउट EVM. It has nothing to do with any party. It is to do with India and citizens of India. The only एक स्टेटमेंट माझा असा इज ही सगळी EVMाची रिजनां दिल्या. Why I have come today out that I want this EVM to be banned, because as a concerned and educated person, a literate person, म्हाकाय दुबा आसा. हे EVMाचो रिजल्ट पळय आतां तेजेर म्हाका दुबा आसा. आनी कित्याक दुबा आसा? सिंपल. एक पयलें येता बॅलट युनीट, सेकंड येता VVPAT युनीट, थर्ड येता कंट्रोल युनीट. हे सिक्वन्स म्हाका समजना. I am not able to understand this sequence. How can the brain remain last? The mechanical unit मध्ये आसा, thinking unit last आसा. I don't understand this. Any computers, unless and until we give a command to the CPU, to the control unit, printer last आसता. डॉक्युमेंट पयलो प्रिंट जावन मागीर कमांड वचना न्ही. The command does not go in the control unit after the print is done. हिंगा पयलो प्रिंट येता आनी कमांड रेजिस्टर लास्ट जाता. So I want, if the government can show, I have tried this in collector's building in South District, Mathadi Sultana. Ballot unit आसा, VVPAT आसा, control unit आहा. I requested them, म्हाका कंट्रोल युनिट मध्ये घाल, बॅलट युनिट फर्स्ट, कंट्रोल युनिट अँड देन VVPAT. हे करून दाखय. इफ दिस कॅन मॅच, आय विल हॅव नो ऑब्जेक्शन्स. इफ दिस कॅन मॅच, आय विल हॅव नो ऑब्जेक्शन. द सिस्टम शुड हॅव बीन बॅलट युनिट, कंट्रोल युनिट अँड देन VVPAT. हेका लागून म्हाका दुबा आसा. अँड सो either this whole system is completely in darkness or there is a lot of manipulation. So request, सगळ्या लोकां कडेन मागता 2 तारखेर हाजीर जावचे, समजून घेवचे ही इलेक्ट्रॉनिक मशिनां कशी चलता ती. and let us try to request the election commission to come back to the original ballot paper voting. देव बरें करूं. and thank you to all the press, all the media and all the people who gathered here. थँक यू व्हेरी मच. आमच्या गोंयांत कांय जायना, कोण आवाज काडिना अशी म्हजी खंत. आमी एक्टिविस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन, म्हाका दिसता हांव सगळ्यांत हांगासर सिनियर आसा. आय पार्टिसिपेटेड इन ओपिनियन पोल विथ उल्हास भुयां एट द एज ऑफ 16. म्हणून आय क्लेम दॅट आय एम सिनियर मोस्ट एक्टिविस्ट हियर. पण हालींच बाबा येना, पण पॉलिटिकली आय एम कनेक्टेड टू TMC.
तर हे सगळें जें पळय आतां जालां देशांतली तानाशाही आनी BJP येत पासून आमच्या देशान जें कितें चल्लां तें पळयतकच खूब अस्वस्थ जाता. घरा कडेन रावपाक जायना कशें. आनी म्हाका आतां दिसता कितें कोणें तरी येवचें, नव्या तरूण भुरग्यांनी येवचें, बाकीच्यांनी येवचें आनी हाजे विरुद्ध लढो उबारचो हें जें कितें चल्लां तातूंत. आतां बाकीच्या गजालीची उलयना, पयर तुमी जाणात तांणी रिलीजन सुद्दां धर्म सुद्दां बाजून घाल्लो. रामाच्या नांवान ज्यो धार्मीक गजाली केल्यो अयोध्येक त्यो ताका सँक्शन ना, धर्मान सँक्शन ना. शंकराचार्य म्हणून आमचे रिलिजियस हेड आहा 4 तांची ताका येना, तांकां सुद्दां ताणें खालें बाजून मोदीन आनी आपणाक जाय तेंच केलें. आनी केलें कित्याक? धर्माच्या देवाच्या रामाच्या मोगान न्ही, तांकां वातावरण तयार करूंक जाय. आतां खाली स्टेटमेंट पळयात तुमी. आतां सांगपाची गरज ना, लोकांनीच सांगलें आमी आपूण निवडून येता म्हणून. अशे तरेचो तो आतां स्टेटमेंट करता किंवा येदो कोण सांगता तशें 300 अमक्यो जागो आपल्याक मेळटल्यो हे तांगेले लोक सांगतात. अशे तरेन तांकां हें कॉन्फिडन्स खंयच्यान आयलें तर तांकां हें खबर आहा, हें मॅनिपुलेशन जें वोटींग EVM जे जाता करतात आनी तें कशें करप तें तांकां खबर आसा. आनी म्हणून ते कॉन्फिडेंसली उलयतात सदांच की आमकां इतली मतां मेळटलीं, आमचे हे मतदारसंघ येतले अशें. आतां आमी काय EVMाक आमकां तशी संवय नाशिल्ली. जेन्ना आमच्या देशांत पयलें इलेक्शन आयलें तेन्नाच्यान आमी वोट हे आपले बॅलट पेपरांनी हें करतात, बॅलट पेपरांनी मत मारतात. हें सगळें गेल्लें 10 वर्सांचें हें नवें. कित्याक तर कागद जावचो न्हय, कोयर जावचो न्हय, आनी कितें जावचें न्हय बी म्हणून. ऑफकोर्स इंटेंशन वॉज गूड, बरें इंटेंशन आशिल्लें EVM हाडपा फाटलें. पूण तें इंटेंशन सफल जायना, ताजो मिसयूज जाला. जे इंटेंशनान EVM इंट्रोड्यूस केल्लें मॉडर्न युगांत IT फिल्ड जें रीच जालें तातूंत, पूण ताजो आतां गैरवापर जाला, मिसयूज जाता. आनी जे कोण पावरीचेर आसा, सत्तेर आहा, ज्याच्या हातान दोरी आहा सत्तेची, ते ताजो मिसयूज करून सत्ता आपल्या कडेन दवरूंक सोदता. म्हाका याद आसा अमित शाहान एक स्टेटमेंट केलो, वी वील रूल दीस कंट्री अनदर 50 years म्हणून. 50 years हय. खंयच्या हाजेर तूं आमी लोकशायेंत रावता आनी तूं म्हणटा 50 वर्सां आमी हांगासर राज्य करतले बी म्हणून. कायमचें राज्य केलां, आमचें कांय म्हणणें ना. पूण तुमी कायद्यान आनी निती नियमान आनी जें कितें पळय आसात लोकशाही पद्दतीन, ते पद्दतीन जाय तितलें राज्य करात. कारण डेमोक्रेसी ही 1 डे क्रिकेट मॅच. 101 जो रन काडटा तो 100 मारांचेर जिखता, ही सादी गजाल. म्हणटकच तुमी तशें जिकात, पूण ह्यो भानगडी करून, ह्यो चोरयो करून, ही फटिंगपणां करून सत्तेर रावपाचो प्रयत्न करूं नाकात. म्हणटकच आमचे सारकिल्ले जे लोक कोण आसात, जागे आसात न्हिदुना, आनी जो मेरेन काम करूं शकता तो पर्यंत काम करपाचें. आतां सगळे कडेन बोवाळ चल्ला, सोशल मिडिया तर तुमी सामकें फूल आसा, सगळे कडेन विडियो येता कित्या खातीर. आनी दिल्लीक मोठें लढाय जावपाची आसा. आनी म्हाका खंत जाताली गोंयांत आमचें कोण कांय करिना काय म्हणून. पूण मागीर आज दिसलें आनी म्हाका हाजो फोन आयलो आनी हांव बेगीन म्हणलें पार्टिसिपेट जावया. कितले लोक कितें खबर ना, पूण हांव अपील करता की आमी पयलीं जें पळय पेपरार बॅलट पेपरार शिक्को मारून भायर सरताले, खुशयेन भायर सरताले आपणें मत मारलें म्हणून, कोणाकी मागीर मारूं. आज आमची ती खुशी ना. आमी जेन्ना बटन दाबून भायर सरता तेन्ना तुजो मुखामळ आसता, फेस चिंतेस्त आसता. म्हजें मत हांवें मारलें तें खरें वतलें काय आनी कोणाक वतलें काय म्हणून. वोटर्स हू कम्स आउट ऑफ हे ऑफीस हो मत मारून अरे कितें जालें, हांवें मारलां रे मत म्हजें, पूण तें मत खंय पावतलें म्हाका खबर ना. अशें हें मत कोणाक पावतलें, हांवें मारलें ताकाच पावतलें काय तें आनी कोणाक पावतलें. अशे तरेचे संभ्रम आहा, असो तरे दुबाव आसा. आनी म्हणून सरकाराक आतां कितें सरकाराची ड्युटी अशी, तुजो जर कसलो इंट्रस्ट ना जे रुलींग पावराचेर आहा, तुजो जर कसलो वेस्टेड इंट्रस्ट ना जाल्यार सरळ आदले पद्दतीचेर वच
आदी जशे बॅलेट पेपराचेर आमी सगळे वोटींग करून आयल्या कितलींशीं वर्सां, तशेंच आतां परत बॅलेट पेपरांनी वोटींग जावचें आनी ताजेर निवडून येवचें, आमचें म्हणणें कांय ना. आनी म्हाका दिसता दीस इज व्हेरी सिंपल डिमांड. आनी कांय मागना आमी. रिवर्स करा, पयलींची जी पद्दत आहा बॅलेट पेपराची, ते बॅलेट पेपर आमकां दिया, मतदारां दिया. आनी तशें जर जायत जाल्यार आनी लोकां कडेन मागता हांव ह्या माध्यमाचेर की लोकांनी अलर्ट जावचें. कितें चलता तें चलप म्हणून दोळे धांपून रावचें न्हय. वी हॅव टू एक्ट, नाजाल्यार परत आमच्या माथ्यार अन्याय आनी इनजस्टीस बसतलो. देव बरें करूं. धन्यवाद. आमी फाटल्या दिसांनी एक मुवमेंट चालू केल्लो, सिग्नेचर कॅम्पेन, EVM हटाओ बॅलेट पेपर लाओ, लोकतंत्र बचाओ, बॅन EVM ओन्ली बॅलेट पेपर म्हणून. हो कॅम्पेन आमचो सक्सेस जालो आनी आमी तो कॅम्पेन आतां गांवांनी घेवन वता, घर घरांनी वतले. ह्या खातीर आमी साऊथ गोवा 2 कॉर्डिनेटर्स अपॉयंट केल्यात, जॅक मास्कारेनस आनी गिलरॉय कॉस्टा. आनी नॉर्थ गोवाक एन्ना ग्रेशियस, तांचे वांगडा मनोज आसतलो आनी रामा आसतलो. हे कॅम्पेन आमी 1 तारखेच्यान लॉन्च करतले.